नमस्कार इश्टानो, गोंयांक फक्त सैमाचोच वरदहस्त लाभला अशें म्हणटात, पूण ह्या सैमाक सोबा सारके कलाकार, कलेचेर उपाट प्रेम करपी, माया करपी, मोग करपी कलामोगी मनशाय देवान ह्या भुंयेक फावो केल्या. आनीक नाही म्हळें जाल्यार अंत्रुज म्हालाचेर देवान गोंयच्या हेर वाठारा परस आपल्या सदळ हातान इल्ली चड मदत केल्या अशें जर कोणीय म्हळें जाल्यार तें फट न्हय. कारण अंतरराष्ट्रीय कीर्तीच्यो गायिका, गायक, लेखक, चित्रकार, मुर्तीकार तशेंच नट ह्या अंत्रुज म्हालाच्या पंचक्रोशींत घडून गेले. आनी तांचें हें दायज फुडें व्हरतना जायते नवे कलाकार आजूय ह्या घडयेक आमकां हांगासर पळोवंक मेळटात. तातूंतलेच एक कलाकार, नाट्यकर्मी बाब अजीत गणपत शेणवीक केरकार आज म्हजे लागीं आसात. गेलीं 35 ते 40 वर्सां ते सातत्यान सेवा रंगभुंयेची करतात. तर आज तांच्या तोंडांतल्यान तांच्या नाट्य वावरा विशीं आमी जाणून घेवया. केरकार बाब नमस्कार. नमस्कार. आनी आमच्या कार्यावळींतूय तुमकां येवकार. अजीत बाब, पेशान तुमी एक उत्तम शिक्षक तशेंच कलेच्या मळार एक उत्तम नट. ह्यो दोनूय भुमिका साकारतना एक तर तुमकां विद्यार्थ्यां मुखार उबें रावचें पडटा, ना जाल्यार रसिकां मुखार तरी. तर ह्या दोनांय भितर कोणाच्या मुखार चड उबें रावप तुमी पसंत करतात? प्रश्न बरोच कठीण विचारला, ज्याचें एक निश्चित उत्तर म्हाका दिवप तशें कठीण जातलें. पूण हांव प्रामाणीकपणान एक गजाल सांगता की जर हांवें खंयचेंय एक जर क्षेत्र म्हाका आवडटा म्हणलें जाल्यार हांव कोणाचेर तरी अन्याय करतलो. देखून म्हाका सांगचें पडटा की दोनूय क्षेत्रां म्हाका आवडटा. तातूंत एक बरें विलक्षण साम्य आसा. पयलीं म्हणजे शिक्षणांतल्यान म्हज्या पोटाची हांव काळजी घेतलां, आनी जी काळजी घेना जाल्यार हांव नाटकाच्या स्टेजीर रसिके मुखार उबो रावूंक शकचोच ना. म्हणटकच हांव तें फिल्ड आवडटा हें म्हाका म्हणचेंच पडटा. आतां त्या फिल्डा भायर मन रिजवण किंवा म्हजो टायमपास म्हणया हाज्या खातीर जर क्षेत्र निवडुपाचें जालें जाल्यार नाट्य क्षेत्र हेंच योग्य म्हणून हांव निवडलें. आनी ताचें साम्य इतलेंच की सकाळीं जेन्ना हांव शिकयतां तेन्ना ल्हान भुरगे म्हजे शिकवणींतल्यान तांचें बरें मनोरंजन जाता. मनोरंजन हाजो अर्थ असो की म्हजें शिकोवप ताका बरें समजता, तांकां आवडटा, आनी तातूंतल्यान ते म्हाका पसंतीची पावती दिता. हें आनी राती कडेन जेन्ना हांव स्टेजीर उबो रावता तेन्ना हांव म्हजे एक्टिंगांतल्यान किंवा हांवें जे डायरेक्ट केल्लीं नाटकां आसतात आनी डायरेक्शनांतलें जें नाटक रसिकाम्य पर्यंत हांव जें पावयतां तातूंतल्यान सकयल बशिल्लो रसिक प्रेक्षक जो खूश जावन दीसभराचे कश्ट विसरता, हें विलक्षण साम्य दोनी हातूं आशिल्ल्या कारणान म्हाका दिसता हांवें दोनी क्षेत्रां स्विकारल्यात आनी ही दोनी क्षेत्रां म्हजी तशीच एकाच बरोबर एकाच सारकी पसंतीची क्षेत्रां. हातूं आनी इल्लें दुमत ना. म्हणटकर ही दोनूय क्षेत्रां तुमी खूब मना पासून पसंत करतात? हय, निश्चित. हातूं इल्लोय दुबाव ना. म्हजो दुसरो प्रश्न असो आशिल्लो की तुमचें वास्तव्य हें सामकें देवाच्या सान्निध्यांत म्हळ्यार जाता. कारण एके वटेन नागेश देवस्थान तर दुसरे वटेन श्री महालक्ष्मी. बरोबर. म्हणटकर सकाळच्या जावं सांजचे शेनाईचे सूर, चौगुड्याचो नाद तुमच्या कानार भुरगेपणा पासून पडत आयले आसतले. बरोबर. तर अशा वातावरणात, प्रसन्न वातावरणात एक तर तुमी संगीत वा गायना कडेन न वळटा अभिनया कडेन चड कशें वळ्ळे? नाही, मुळात हे जरी संगीत अवती जरी असलें, जे उपजत म्हणून थोडेशें आसता जाका त्या संगीताची साथ मेळटकच ते मनशाची जडण घडण जाता, ते बेजीक संगीताचे गूण म्हज्या आंगात तशें नाशिल्लेच केन्ना. आनी प्रामाणीकपणान सांगपा जालें म्हणल्यार आतां सुद्दां म्हाका जर संगीत नाटकांत एक काम कर म्हणून सांगलें, 2 पदां म्हणली, म्हाका तबल्या पेटये शिवाय हांव सुंदर म्हणन, पूण तबले आनी पेटी वाजतगच म्हजें काळीज बरें धडधडटा आनी हांव म्हणजे जणू काय शर्यतूच लागिल्ली आसता की पेटीवाल्याक आनी तबलच्याक हांव शेणयतलो अशे पद्दतीन म्हगेली गायकी चालू आसता. आनी देखून हांव ताचे वाटेक केन्ना गेलो ना. म्हणटकच आनी घरांत तशें संस्कारमय वातावरण नाशिल्लें. म्हणजे कोणे तरी पिढीजात बाबा तुका संगिताचो वारसो दिलो अशेंय काय नाशिल्लें, की परिस्थितीच वेगळी आशिल्ली. न्ही, हो प्रश्न हांवें तुका इतल्याच लागून विचारलो कित्याक हांगा चडशे देवळाच्या सान्निध्यांत राविल्ले चडशे गायक हांवें पळयले. हय. पूण तुमी ते जाले ना म्हणून तुमकां विचारता. ना, जेन्ना म्हाका मुळात जाण आयली तेन्ना म्हज्या घरांत थोडेशें नाटकाचेंच वातावरण निर्माण जाल्लें. कारण म्हजे व्हडले भाव जे आशिल्ले ते नाटकांत कामां करताले आनी तांणी म्हाका नाटकांत काम करपाक स्फूर्त दी. आनी
हांव नाटकांत उबो रावलो, सहज म्हणून उबो रावलो. सहज उबो रावता उत्सवी रंगमाचेर म्हाका प्रेक्षकांनी पसंती दिली. थंयच्यान कला अकादमीच्या स्पर्धात्मक नाट्यभुंयेचेर वतगच केन्ना म्हाका म्हणजे गोंयांतली एक मान्यता प्राप्त कलाकार म्हणून एक बिरुदावली मेळ्ळी हें म्हाका कळ्ळेंच ना. आनी देखून हांव तातूंत चिकटून रावलो. म्हणजे संगीता कडेन वचपाचो दुसरो प्रश्न निर्माण जालोच ना. अजीब दास्तां है कहाँ शुरू कहाँ खत्म ना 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 वाव कशा आसात केन्ना आले हा हांव कोण अरे वळखना तूं म्हाका हांव राजाबाब पी राजशेखर वळखना विविध भारती आयकले रेडिओ सिल्वर आयकले बरेच शेजाऱ्या विचारा भुरगेपणा विचारात घरकान्नी विचारा सगळ्या विचारा तरी वळखू ना वेट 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 हांव राजाबाब पै पै राजाबाब पै पी राजशेखर या नाव घेतलं अशें मद्रासी धाकणेचें नाव दवरलें म्हणटा म्हाज्या पब्लिसिटीच्या नदरेन बरें पडटा न्ही आय तसो नीज गोंयकार राजाबाब पै पै हे आमचें घर स्वरबृंद नांव गेलें बंगल्याक अशें झगझगीत चकचकीत दिसताली जळी मळी पळय सँड पेपर मारून पॉलिश पेपर मारून चकचकीत काडल्या भशेन पूण इश्टारो खरें सांगू तुमकां हातूंत म्हाका इल्लो इंट्रस्ट ना. हें सगळें आमचें घरकान्नीचें काम हाका लागून बाबडे दीस रात मर मारता. अजित बाब आजूय तुम्ही जायत्यो भुमिका केल्या पौराणीक म्हणा ऐतिहासीक म्हणा कौटुंबीक सामाजीक नाटकांत म्हणा आणि ह्या सगळ्या नाटकांत तुम्ही साबार तरांच्यो भुमिका केल्यात. तर तुमचो जो अभिनयाचो पिंड आसा तो खंयच्या प्रकारच्या नाटका कडेन चड समरस जाता आनी जर जाता आसत जाल्यार ताचें कारण कितें? ना मुळात म्हणजे हांवें म्हाका केन्ना साच्यात पयलो बसयलो ना. म्हणजे खंयच्याय एका नाटकाचो म्हणजे पिंड हो ह्या नाटकाचो हो म्हजो पिंड ह्या नाटकाचो अशें म्हणप समाज जावपाचेंच ना. कारण आतां पर्यंत जो म्हजो नाट्य प्रवासाचो आलेख जर काडून पळयशात जाल्यार सामाजीक ऐतिहासीक पौराणीक किंवा इवन प्रायोगीक नाटकांत सुद्दां ज्यो भुमिका केल्यात त्यो वेगळे वेगळे तरांच्यो केल्या वेगळे वेगळे एजाच्यो केल्यात. आनी तातूंत हांवें एक कटाक्षान एक गजाल हांवें पाळ्ळ्या ती म्हणजे अशी की म्हज्यात जें कितें आसा हांव ज्या एजाचो आसा त्या एजाच्यो भुमिका शक्यतो हांवें करप ना. म्हणजे लोकांक म्हज्यात जें कितें आसा ताचे पेक्षा वेगळें कितें तरी दिसचें ह्या अभ्यासांत सदांच वेगळ्यो केल्यात. आनी देखून अशें अमूक एका नाटकाचो म्हजो पिंड अशें हांवें केन्नाच ठरयलें ना. आनी ताका लागून म्हाका दिसता लोकांनी म्हाका खंयचेय भुमिकेत जेन्ना पळयलो तेन्ना लोकांक वेगळेपण जाणवलें. लोकांनी म्हाका रोखडेंच म्हणलें पोरू तुजी भुमिका आशिल्ली ती वेगळी आशिल्ली आनी अंदू वेगळी आसा म्हणून. अजित बाब कोंकणी नाटकां इतलेंच मराठीची नाटकां तुमी एकदम सहजतायेन करता. कारण तुमची मराठीची खंयच उणीव भासना. कारण तुमचे रायगडाला जेव्हा जाग येते इथे ओसाळणार मृत्यू हातूंतले जर संभाजीचे भुमिका जर पळयत जाल्यार तुमचे मराठीचेर आशिल्लें प्रभुत्व आमकां कळटा. तर ह्यो भुमिका करतना तुमकां कशें जमलें आनी कशें तुमी जमयतात? मुळात म्हणजे हांवें आमी योग्य जाग्यार बसल्यात काय दिसता म्हाका. म्हजें मराठीचें मुळावण जें जालें ही जी आतां हांगा बिल्डींग दिसता पळय ही पयलीं भवानी शंकर विद्यालय म्हणून आशिल्ली. हांगाच म्हजी पयली ती चवथी मराठीन जाली. अच्छा. आनी थंय एक म्हाका नारायण विनायक नाईक म्हणून बरेपैकी मास्तर मराठी शिकोवपी सापडलो. ताजे नंतर कालांतरान जेन्ना नाट्य क्षेत्रांत भितर घुसलो तेन्ना म्हाका प्रकाश थडी सारकेले बाप्पा फडते म्हणजे पांडुरंग फडते ज्यांनी म्हाका मराठींतले थोडेशे बारकावे शिकयले आनी मराठी भाशा म्हणजे कितली बरी उणव येता हाज्यो काही खाचे खळगे सांगले. आनी ताजे नंतर खुबशे डायरेक्टर शिवदास गोडगे सारको डायरेक्टर दिगंबर सिंगबळा सारको डायरेक्टर ज्यांनी मराठींतले म्हणजे बऱ्योचश्यो जागा म्हाका अश्यो दिल्यो जाका लागून म्हाका दिसता हांव आज मराठी जाता तितली सहजतायेन उलोवंक शकता. म्हणजे किंबहुना पुण्याक सुद्दां जेन्ना आमचो निरोचो प्रयोग जालो तेन्ना पुण्याचो भायलो कॅन्टीनवालो भितर आयलो आनी आमकां म्हणलो तुमचं नाटक हे गोव्याच्या कलाकारांचं नाटक असं वाटतच नाही म्हणून. तुमचा सगळा संच हा पुणेरी लोकांचा संच कसा वाटतो म्हणून. आमकां खूब बरें दिसलें. बक्षीस मेळ्ळें न मेळ्ळे पेक्षा पुण्या सारकेल्या एरियांत आमी
गोंयांतले लोक वतात ज्यांची सगळ्यांची मातृभाषा तशी कोंकणी पूण मराठीतलं नाटक इतल्या समर्थपणान प्रेझेंट करतात ही आमच्या खातीर अभिमानाची गजाल. म्हाका दिसता किंबहुना हे मराठी शाळेचो आनी ते डायरेक्टर्स आनी म्हजें पर्सनल लक्ष घालप जें म्हणून आसा खंयच्याय गजालींतले बारकावे म्हणजे मराठीतलो हो शब्द कितलो फायन पद्दतीन उच्चारचो ह्या सगळ्या गजालींतल्यान म्हाका दिसता किंबहुना ती म्हज्यांतल्यान येता आसूंये. बरोबर. आणि तुमचे रिडिंगूय भरपूर आसतले हय मराठीत. हय कारण म्हज्या घरा कडेन लायब्ररी जी आसा पळय म्हणजे वाचनालय म्हणलें जाता आमचे आमचे केरकार घराण्याचें वाचनालय जे कडेन जवळ जवळ 4,000 ते 5,000 पुस्तकां आसा तातूंतली जवळ जवळ 2,000 नाटकाची पुस्तकां तातूंत शालेय शिक्षणाची पुस्तकां आसा जातूंत इंग्लीश आसा हिंदी आसा कोंकणी आसा आनी मराठींतले जवळ जवळ 400-500 नॉवेल्स आसात जाका लागून हांव ती वाचतां आनी ती वाचता आसतना हांव मातशी लावड वाचतां म्हणजे ती मराठी कितपत हांव बरी वाचता आनी कितपत बरी ग्रास्प करता हें म्हाका कळचें म्हणून हांव वाचतां आनी किंबहुना म्हाका दिसता तेंच म्हाका एड जाता आसूं हें म्हगेलें हें मराठीक. अजीत बाब, गोंयचे थळावे कलाकार तांचे कडेन चिकाटी सातत्य ना अशें जाणकारांचें मत. कारण ते 1-2 नाटकांनी दिश्टी पडटात आनी मागीर खंय पळजळिल्ले दिसच नात. पूण गेलीं 35-40 वर्सां तुमी सातत्यान स्पर्धात्मक म्हणजे कला अकादमीच्या रंगभुंयेचेर तुमी काम करता आनी मात करून. पूण हांगासर हें सातत्य राखप हें तुमकां कशें जमलें? हांवें नाटक हें सदांच एक मिशन म्हणून स्विकारलें व्रत. म्हणजे तातूंत अशें केन्नाच नाशिल्लें की 1-2 नाटकांनी हांव काम करतलों आनी प्रसिद्धी घेतलो अशें म्हजे तकलेंत केन्नाच आयलें ना. आनी ताका लागून प्रेक्षकांच्यो प्रतिक्रिया बऱ्यो वायट किंवा पेपरांतल्यान जावपी टिका ही सहजपणे हांवें पचयली आनी ही पचयल्ल्या कारणान हांव बरें योगदान दिवंक शकलो आनी देखून म्हाका लोकमान्यता मेळ्ळी आनी हांव सातत्य टिकोवंक शकलो. बरेचशे कलाकारा बाबतींत कितें जाता एक तर ते 1-2 नाटकांनी येतात तांच्या अभिनयांत विविधताय नासता आनी विविधताय दिवपाचे बोवळांत ते एखादे प्रेक्षकांच्या भकीक पडटात प्रेक्षकांचो टिकेचो एक विशय जाता आनी किंबहुना थोड्याक वर्तमानपत्रांतली टिका सहन जायना आनी तातूंतल्यान ते 2-4 नाटकां नंतर लयाक वतात आनी म्हाका दिसता ताका लागून सातत्य टिकोवप तांकां शक्य जायना. कारण नाटक ही तशी सादी गजाल न्ही. नाटक म्हणलें की तुका सहकलाकारांचे म्हणजे जे म्हत्वपूर्ण तुका साथ दिवपाचें तांचें योगदान जें आसता तें जाय पडटा. तांचे हेवे दावे हे सगळे पचोवन आनी बॅकस्टेज आर्टिस्ट हांचे कडेन जुळोवन घेवन तुका उबें रावचें पडटा आनी हें जर तुजी करपाची तयारी जर नासत जाल्यार सातत्य तुका मेळणेंच शक्य नासता. आनी देवादेन आमकां तें जमलें आतां पर्यंत. अच्छा, म्हणजे हाका समाज हो जबाबदार ना, ते स्वताक जबाबदार. ना समाज खरें म्हणल्यार समाज हो कलाकाराक घडयता. म्हाका घडयला ताणी बरोबर. कारण समाजान म्हाका प्रोत्साहन दिलें आनी जेन्ना समाजान म्हणजे प्रेक्षक वर्गान म्हजी टिका केली तेन्ना हांवें ती मानून घेतली. कारण म्हाका सदांच दिसलें की हे जे टिका करतात ते म्हजे बऱ्या खातीर. कारण त्याच बरोबर ते म्हज्यातल्यो बऱ्यो गजाली सांगताले तुवें अमकी गजाल बरी केली पूण तुगेली अमकी गजाल आमकां खटकली आनी हांव जेन्ना मानून घेवन ती सुदारतालो तेन्ना लोक सांगताले आतां तुगेली भुमिका किंवा आतां ती गजाल म्हाका परिपूर्ण दिसल्या कारण तुवें ती गजाल सुदारली. बरोबर. आनी अशी जेन्ना हांवें लोकांची प्रतिक्रिया स्विकारून म्हज्या अभिनयांत बदल करून जनमानसाक रुचत अशें जसं अभिनय करपाक सुरवात केली तेन्नाच म्हाका दिसता जनमानसान म्हाका स्टेजीर दीर्घ काळ आतां पर्यंत स्विकारला. आनी जर प्रेक्षकान किंवा जनमानसान म्हाका स्विकारलो ना जाल्यार खंयच्याच कलाकाराक किंवा म्हाका सुद्दां स्टेजीर रावपाचो अधिकारूच ना. बरोबर. म्हणजे लोकांच्या टिकेक आमी बळी पडूंक जायना. लोकांची टिका ती तुमी एकदम स्पोर्टिंगली घेवंक जाय, मानून घेवंक जाय आनी तातूंतल्यो चुको सुदारून परत स्टेजीचेर उबो रावंक जाय. निश्चित कारण तूं कलाकार जरी आसलो जे कितें करता स्टेजीर ते परिपूर्ण आसताच अशें ना. आनी कारण शेवटी प्रेक्षक जो आसता तो अत्यंत म्हत्वाचो. तुजें नाटक बरें काय वायट हें प्रेक्षकांनी ठरोवपाचें आसता आनी प्रेक्षकांच्यो प्रतिक्रिया जर तूं मानून घेवचो ना आसत जाल्यार तूं म्हाका दिसता कलाकार म्हणून खंय तरी कमी पडटा आसूं. आणि एक ह्याच म्हणजे आमचो आता कोंकणी नाटकाचोच विषय चालला. कारण तुम्ही फाटी एकदा म्हाका अशें उलयता म्हणिल्लें ना रे प्रसाद बाब आपल्याक पिपळ पेटला ह्या पुंडलीक बाबाच्या नाटकांतली कोंडी ही भुमिका सगळ्यांत आवडीची. आणि त्या कोंडीक आपल्या खूप प्रतिसाद लोकां कडल्यान मेळ्ळो आनी आपल्यानूय ते एकदम उमेदीन सादर केली. म्हणटकर ह्या कोंडी भुमिके बद्दल तुमी कितें सांगशात? म्हज्यात एक ल्हानपणा पासून अजून पासून
एक चियाद वृत्ती आसा. म्हणजे सहज असो एखादो कोणी मनीस जर मेळ्ळो आसा ताजे कडेन उलयता ताजें निरीक्षण करप आनी घरा कडेन वचून ताजें इमिटेशन करप. आनी घरा कडेन सुद्दां खूब खेपो म्हाका जेन्ना टायम पास जायना तेन्ना म्हाका घरची म्हणप अरे कर रे कोणाची तरी नक्कल करप. हांवें ती नक्कल करप आनी हे नकलांचो म्हाका नाट्यसृश्टीत खूब फायदो जालो. ही कोंडीची भुमिका सुद्दां अशें नकलांतल्यान जन्माक आयली म्हणल्यार जाता. पुंडलीक नायकान बरयली आनी स्क्रिप्ट वाचतना धपक्याक प्रत्येकान म्हणलें ही कोंडीची भुमिका म्हणजे ती अजितानूच करपाची, बाकीचे रोल कोणूय करताले. तर कित्याक हांव तो धनगराचो हेल काडून भाशा उत्तम उलयतालो. आनी हाजें सिक्रेट म्हळ्यार एक गजाल अशी की हांव जेन्ना सर्विसेक 71 पॉप्युलर हायस्कुलांत टीचर म्हूण लागलो तेन्ना जे बस स्टॉपार हांव उबो रावतालो तेन्ना गवळी वाड्या वयल्यान 1-2 गवळी दूद घेवन सकयल येताली. तातूंतले एकेल्याचें नांव आशिल्लें बाबी. आनी तो म्हाका सर ओ बाबा न्हू कसो आसत अशें म्हाका ताणें म्हणप. आनी हांवें ताका बरो आसत ए बाबी खड गेल्लो रे शेरडा बिडा बरी आसत मा दूद बांदलय खड चाललंय तूं अशें ताका विचारप. आनी विचारता हांवें गवळी भाशेचो हेल पकडलो आनी ताजी भाशा आत्मसात केली. आनी किंबहुना म्हाका दिसता ही फकाणां करपाची किंवां चियाद वृत्ती जी आसा तीच म्हाका एक कोंडीचे भुमिकेक सामकी समर्पकपणान सादर करपाक म्हाका ते चियाद वृत्तीचो आदार जालो. म्हणजे ताका लागून तुमकां खासा बाबा ते गवळी वाड्यार वचून वयर वचून ती शिकची अशी पडली ना. ना अजिबात ना. खूब जाणांनी म्हाका विचारलें तूं गवळी वाड्यार रावलो तुका खंयच्या गवळ्यान शिकयलें काय म्हणून. पूण सुदैवान एक दीस न्ही एक मिनीट सुद्दां हांवें गवळी वाड्यार वचून गवळ्याच्या सान्निध्यांत घालयलें ना. आनी ज्या प्रेक्षकांनी ती म्हणजे तेन्ना हांव ती सुरवात केल्ली पळयलें ते सुद्दां थटाकले. आनी तांणी म्हाका म्हणलें हे तूं ह्या चोरालाक जन्माक आयला काय म्हणून. इतलें म्हणजे त्या नाटकांतली प्रत्येक व्यक्तिरेखाच अशी आशिल्ली पीपल बॅटलांतल्या की पुंडलिकाक लोकांनी विचारलें तुवें हे लोकांक पळोवन हें नाटक बरयलां काय हे लोक तुजेच भुमिकेत ती जन्माक आयल्यात म्हणून. पुंडलीक बाबान सुद्दां सांगलें आपुणूय हाजें उत्तर दिवंक शकना की आपुणूय सामको अजापलो म्हणून. ही पात्रां आपल्याल्या ह्या नाटकांतल्या पात्रांक सामकी मुदयेर थीक कशी बसली काय म्हणून. रांडोल फोनच मारतो बघ तुझा. हा कडा एक त्या धावतो तुला. शेरडा घेऊन गवळत जायची तुझी मानतूक तिथं कशाला मारले तू का मानला ती हाकडे सगळे का करत होतीस तू. त्यांच्या मोटरीला हात का लावला. हात नाही लावला मग का केलं. बोट लावला हात लावला बोट लावला. शिक्षक मस्त शानपणे शिकवते मस्त नाही मरण धरण. शेरडा घेऊन गवळत जायची तिथं मानतूक त्याची कशाला मारलं तो. अकडे तर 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 बरं चालत ते तो अकडे. प्रोफेसर प्रकाश थळ्यान बरयल्लें हय. भुरगीं बाळा जळा माळा हें नाटक तुमकां खूब आवडिल्लें म्हणून सांगतले. जबरदस्त. ताच्या संबंधान कितें ते नाटक म्हजे पर्सनल लायफांत एक ल्हानशें ताजे कडेन एक म्हजे जिवाळ्याचो संबंद आसा. कारण लग्न जाल्या नंतर जवळ जवळ 4-5 वर्सां म्हजे कुटुंबात तिसरो मनीस जो जाय आशिल्लो तो येवन आशिल्लो. आनी खंय तरी म्हाका दिसतालें तें घडचें जावचें. कारण प्रत्येक मनशाच्या संवसारीक जिवितांत दिसता आपूण बापूय जावचो किंवा बायलेक दिसता आवय जावचें. आनी हे नाटकांतलें कारुण्य जें आशिल्लें की तें घरांत सगळें आसा. भरपूर पयसो आसा संपत्ती आसा खेळणी आसा पूण पयसो जाका खर्च करचो तें अपत्य किंवा खेळणी विस्कटावन उडोवपा खातीर जे ल्हान भुरगें जाय तें भुरगेंच ना हें तें कारुण्य नाटकांतल्यान प्रगट केल्लें. आनी अकस्मात एक दीस हें सुखद सत्य उघडकीक येता आनी तिका आनंद जाता. हांवें जेन्ना हें नाटक घेतलें तेन्ना करपा सुरू केलें फक्त नाटक म्हणून बरोबर. पूण खंय तरी म्हाका घरकार करूं नाका तूं कित्याक आपल्याक त्रास जाता प्रेक्षकां बसता आसतना. कारण खरें सांगपाची गजाल म्हळ्यार आमगेर आज भुरगेंच ना अशें म्हणलें की लोक आपल्या कडेन पळयता आनी देखून तूं प्रयोग करूं नाका अशें खंय तरी ताजें म्हणजे प्रायवेट लायफांत भाशण चलतालें. आनी हांवें ताका म्हणप कितें राव गो किंबहुना हातूंतल्यानूच एखादें लोकांचे हळहळ्यांतल्यान आनी हे नाटकांतले म्हजे जे काळजांतल्यान उद्गार येता तातूंतल्यान कितें घडत म्हणून. आनी खरें सांगपाचें म्हळ्यार जेन्ना तें नाटक सोंपलें ताजे प्रयोग खऱ्या अर्थान जेन्ना सोंपले तेन्ना म्हाका एक सुखद धक्को बसलो आनी एक सत्य उलगडलें की हांवूय बापूय जावपाच्या मार्गार आसा म्हणून. आनी
तें नाटक आनी म्हजें जिवीत हाजो एक असो एक जिवाळ्याचो संबंद निर्माण जालो. ते खूब गजाली लागून एक सत्य म्हणून एक तें नाटक डायरेक्ट केल्लें हांवें. थोडेशे प्रकाश तलयांनी म्हाका मदत केल्ली. म्हाका डायरेक्टर म्हणून पयलें बक्षीस मेळ्ळें. त्या नाटकांत जे राजाची भुमिका हिरोची भुमिका केल्ली ते इंडिविज्युअल एक्टिंगचें फर्स्ट प्रायज म्हाका मेळ्ळें. आनी खूब साबार भुमिकाक बक्षिसां मेळ्ळीं. आनी अत्यंत म्हत्वाची गजाल म्हणजे 13 भुरगीं एक अपत्य नाशिल्लो मनीस डायरेक्टर 13 भुरग्यांक स्टेजीर हाडून अक्षरशः तांचे 35-40 मिनटां खेळ मांडटा आनी लोक सामके ताळयाच्या कडकडाटान ते स्विकारता. हो प्रसंग म्हज्या आयुश्यांतलो सामको अत्युच्च एक म्हणजे केन्नाच न विसरपा सारको एक जिवाळ्याचो प्रसंग. आणि ते नाटक करतकरूच खरेंच तुमच्या घरान एक नवो जल्म आयलो. निश्चित. आणि सगळे तुमच्या आणि म्हज्या खातीरूच न्ही किंवा सगळ्या फॅमिली खातीर सुद्दां तें नाटक एक श्रद्धेचो विशय म्हणल्यार जाता. नाटकूच न्ही, हें नाटक म्हणजे एक श्रद्धास्थान आमचें. भुरगीं म्हणा जळां म्हणा. अजित भाव, आता आमचो कोंकणी नाटकाचो विशय चल्ला म्हणून विचारता. सध्या कोंकणी नाटकाची स्थिती म्हणजे आयच्या खिणाक खंयच्या पातळीचेर आसा? न्हय म्हळ्यार तुमकां अशें विचारेन दिसता जो मेरेन कोंकणी नाटक स्वावलंबी वेवसायीक दृश्ट्या स्वावलंबी जायना तो मेरेन ते कोंकणी नाटकाचो फुडार हो अंदुकूच आसतलो अशें तुमकां दिसना? न्ही, म्हाका दिसता कोंकणी नाटकाच्या बद्दल हुस्को करपाची कसलीच गरज ना. इतलेच खातीर की दोनी थरांचेर कोंकणी नाटक उत्तम चल्लां. कोंकणी स्टेजीचेर नवे नवे प्रयोग करपी नागेश महालक्ष्मी प्रसारीत नाट्य समाज किंवा अंत्रुज ललित किंवा अथश्री फोंडा वर्धांबिका आनी गोंयांतल्यो हेर दिग्गज संस्था प्रयोग करतात आनी नवी नवी नाटकां नवे नवे प्रकारची नाटकां लोकांक दितात. त्याच बरोबर कोंकणी नाटक लोकाभिमुख करपाचें काम दोग दिग्गज लोकांनी केलां सद्या. एक राजदीप नायक आनी दुसरो प्रशांत सतरकर. हे करता कोंकणी नाटक तांणी गांवगिऱ्या वाठारांनी पावयलें. त्याच बरोबर काही कलाकारांक तांणी हे नाटक म्हणजे पोट भरपाचें एक साधन म्हणजे वेवसाय अशेंय शिकयलें. आनी हें पावल घालता घालता ताणें आनी एक पावल एकदां घालें की ताणें अशें केलें की तिकेटी घालचे ना. तिकेटीचे शो एक तर कला अकादमीत किंवा राजीव कला मंदिरांत लायतले, लोकांक येवपाक भाग पडटले आनी अशे तरेन प्रयोग सादर करतले. आनी तुका सांगपाक म्हाका खोस भोगता की तांचे हे दोनी शो अक्षरशः हावसफूल जाले. म्हणटकच हे पावल तांगेलें सक्सेसफूल जाल्ले कारणान म्हाका दिसता कोंकणी नाटकाचो फुडार बरो आसाच, प्रश्नूच ना. पूण हे प्रयोग सातत्यान जावप गरजेचें आसा. जाल्यार कोंकणी नाटक खंयच्याच थरार हाजे फुडें सकयल पडूंक शकना आनी कमी पडचें ना. अजित बाब, खंयच्याय नाटकांतली तुमची भुमिका थारल्या उपरांत ती भुमिका प्रेक्षकांच्या नदरेन भरची वा तुमकां सूखदिणी जावन वचची जाल्यार तुमचे कितें प्रयत्न आसता? ना म्हळ्यार जेन्ना नाटकांतली भुमिका थारता तेन्ना आनी तो स्टेजीर प्रेजेंट करप मेरेन तुमचो प्रयत्न कितें आसता? एक म्हणजे नाटक म्हज्या हातांत आयले नंतर हांव ते भुमिकेचो खूब अभ्यास करता. स्वता त्या भुमिकेचो नाटका संदर्भांतलो अभ्यास करता. तांच्या पात्रां कडले भावनीक नाते किंवा हेर नाते कशें आसा तें लक्षांत येता. आनी त्या दृश्ट्यान हांव म्हजो अभिनय ताका पुरक असो तयार करता. आनी म्हजी एक स्टायल आसा की म्हूण हारशा मुखार रावून पयलीं हांव म्हजोच अभिनय हांव तपासता कितलो पुरक जाता काय म्हणून. मागीर हळू नाटक जशें तयार जालें की मागीर पूर्ण तयारीनशी भायर सरतात. नाटकाच्या प्रत्यक्ष नाटकाक भायर सरता आसतना हांव नागेश महालक्ष्मीक सांगणें करून तांचे आशिर्वाद आमच्या देवाचे आनी खासा करून म्हजी आई आनी व्हडलो भाव आनी ताजी बायल म्हणजे आमची व्हडली वयनी हांचे आशिर्वाद घेताच आनी हांव भायर सरता. आनी म्हाका दिसता इतले सगळे पुरो जाता म्हाका नाटक वेवस्थीतपणे सादर करपाक. पूण हें करता आसतना म्हज्या मनांत खंयच एक गर्वाचो किंतू सुद्दां येवचो ना हाजी खबरदारी हांव घेता सदांच. हें करतना खंयच म्हज्या मनांत फाटल्यो भुमिका हांवें बऱ्यो केल्ल्यो कोण तरी एक म्हाका पळोवपा येतलो हें प्रेशर म्हज्या तकलेर किंवा म्हज्या मनाक उरपाक हांव केन्नाच दिना. आनी अत्यंत म्हत्वाचें म्हणजे प्रत्येक तालमीक शिस्तबद्ध रित्या वचून डायरेक्टरान कितें सांगलां तें आनी म्हाका कितें दिसता तें हाजे भितरलो सुवर्ण मध्य काडून जास्तीत जास्त बरें करप आनी तें करता आसतना सातत्यान मनन करप. आनी अत्यंत म्हत्वाचें स्टेजी पयलीं म्हणजे स्टेजीर एंट्री घेवचे पयलीं सादारण मेकअप जातकच एक तासभर हांव कोणाच कडेन उलोवपाक मागना.
कित्याक म्हाका सामको ते ट्रान्सांत वचपाक आवडटा, जाका लागून ते ट्रान्सां वतकच स्टेजीर भायर सरले की ते भुमिकेक फाव अशी डायलॉग डेलिव्हरी पयल्या वाक्या पासून सुरू जाता आनी इतले म्हाका दिसता इतले पुरो जाता म्हजी भुमिका म्हणजे सादर ती करपाक. भुमिका मागीर तुमकां लोकांच्या नदरेनूय भरता आनी ती तुमकां एक प्रकारचें सूख दिवन वता. हय आतां पर्यंत सादारणशें तशेंच घडलां. लोकांनी म्हाका अशें केन्नाच अशें सांगूं ना की पडली किंवा तुजी भुमिका म्हणजे तूं करूं नाका अशें विशय केन्ना सांगूं ना. आतां काही जुजबी सजेशन्स हेवटेन तेवटेन येतात पळय ते आमी बदल म्हणला ते प्रमाणे येतात आनी ते हांव मानून घेता. आनी अजीत बाब तुमी नाटकाचें दिग्दर्शनूय करतात म्हणून आमी जाणात. हय हय आनी हे दिग्दर्शनाचें कसब तुमच्या आंगात आसा म्हणटकच जेन्ना स्वता तुमी खंयच्यो भुमिका करता तेन्ना ताजो तुमकां नक्कीच उपयोग जाता आसतलो. नाही नक्कीच उपयोग जाता. कसो कितें? फक्त उपयोग जाता आनी ताजो थोडोसो दुरुपयोगूय आसा. कसो एक तर हांव जेन्ना डायरेक्शन करता तेन्ना आनी तातूंत हांव जो रोल करता आसत म्हजोच रोल कसो जाता आनी तो कसो जावं जाय हातूंतलो फरक म्हाका कळना. पूण त्याच बरोबर दुसऱ्या कलाकारान त्या सिच्युएशनात जे स्पॉन्टेनियसली करूं जाय अशें डायरेक्टर म्हणून हांव सांगता पळय ते हांव इजिली करता आनी ताजो म्हाका खूब फायदोय जाता. नाटक म्हळें की दिसपट्ट्या वावराचेर बंधनां हीं आयलींच. रातची जागरणां, अवेळी जेवणां हाका लागून घरच्यां कडेन दुर्लक्ष, मागीर हातूंतल्यान उद्भवता ते घरकान्नी कडेन ताण तणाव, घरांतल्या हेरां कडेन संघर्श. पूण हांवें आयकलां की तुमी ह्या बाबतींत मात सामके सुखी. हें कशें जमलें तुमकां? अशें जमलें म्हणल्यार हे 15 वर्सांत घरकान्न आयल्या तिणें तसो म्हाका त्रास केलो ना आज पर्यंत सुदैवान. ती एक बरी गजाल. आनी दुसरी गजाल ताजे पयलीं आई म्हणटा सामकी म्हणजे एकंदरीत पाडबळ दिवन म्हणजे म्हाका नाटकाचे पयलीं च्या लागना जाल्यार थर्मासात घालून दूद दिवपाचें काम नित्य नेमान हांव प्रयोगाक गेलो आनी विसरलो सुद्दां जाल्यार थर्मास थिएटरान येतालो. इतली काळजी ती घेताली आनी तिणें काही म्हाका कानमंत्र दिले ते हांव पाळ्ळे आनी देखून हांव तांच्या विश्वासाक पात्र ठरलो आनी तांणी म्हाका फूल सदां सपोर्ट दिलो. आई बा हांगा आसा, घरकान्नूय हांगा आसा. आई, अजीत बाबा बद्दल तुमकां एक मातशें हांव कितें विचारतां. जेन्ना तरण्या वयार ताणें म्हळ्यार बाबा हांव नाटका कडेन वळटां किंवा आपूण नाटकांत काम करपाक भितर सरता तेन्ना तुमच्यो प्रतिक्रिया कितें आशिल्ल्यो? म्हाका अजिबात मान्य नाशिल्लें. नाटकां वचप म्हाका मान्यूच नाशिल्लें. कित्याक लागून? व्यसन म्हणजे नाटकां गेल्या कारणान व्यसन लागता हें मुख्य जातूंतलें. तें म्हाका नाका. व्यसन इतलें नाका घरान भुरग्यांनी आनी तांकां विचारणार कोण म्हाजे शिवाय कोणूच नाशिल्लो. पूण शिवाय कोणूच नाशिल्लो म्हणजे आजो एक वातावरण आनी हांव आनी कोणूच नाशिल्लो. बापायले आशिल्लो पयस आशिल्लो आनी कोण चवदा चलतलें आशिल्लें म्हणटा हे वचून व्यसनार पडल्यार कितें करतलें हांव अशें म्हणून. पूण एक वेळ आयलो आनी ताका नाटकां वचपाचो संद मेळ्ळी आनी तेन्ना ताका पळयलें हांवें नाटक पळयलें ताजें देवळांतूय केलें तरी इतलें आसून सुद्दां ताणें एक दीस असलें व्यसनां ना हें म्हाका सामकें घट्ट बसलें म्हाज्या हातूंत. तेन्नाच्यान ताका सोडलो चल नाटकांत म्हणून. तेन्ना मुंबय ताका आपोवंक पावलें. मुंबय म्हणटकच नाका रे म्हळें मुंबय वचूं नाका. ताणें एक सांगलें आपूण येता मुंबय पूण आपल्याक नोकरी दी जाल्यार मुंबय येता आपूण. पूण तेंय मागीर निर्वेसन रावतलो जाल्यार मुंबय वचून कसो बरो रावतलो असो ना न्ही अशें खूब लोकांचे आमकां अनुभव आसा. हांव म्हणून ते फावट ताणें पळय गेलो ना मुंबय गेलो हांगा तांचे केलें म्हण अशें. म्हणजे तांच्या बद्दल तुमकां खरोच अभिमान आसा? अभिमान खूब असो अभिमान हाजे बद्दल तर आसच आनी बाकीच्या बद्दल अभिमान म्हाका खूब आसत. म्हाज्या भुरग्यां बद्दल म्हाका अजून अभिमान सगळ्यांचो आसत. तेऱ्या कितें सांगलें जाल्यार म्हाका सांगले शिवाय फुडें सरना इतलें अजून आसत. कितें सांगलें जाल्यार अरे अशें न्ही तशें म्हणटकच आगे तशें न्ही गे अशें म्हणटकच पडटें सांगना आनी हांव सांगता कारण पाळटा अजून सुद्दां आज सुद्दां आयची सुद्दां गोश्ट सांगता. मागीर घरकान्नीकूय तशें म्हाका बरें मान्य नाशिल्लें. पूण मागीर स्वाभावीक इश्ट आमचो पयलो डायलॉग आशिल्लो की तुवें एडजस्ट करून घेवचें पडटलें म्हणून. पूण म्हाका दिसता तुवें म्हणिल्लें एकदां की जेन्ना म्हजें लग्न ठरलें तेन्ना हांव घरकान्नी कडेन एक व्हेरी इम्पॉर्टंट डायलॉग उलयलो. तो खंयचो तो सांगशात? तो म्हणल्यार हांवें तिका म्हणलें तूं म्हज्या आयुश्यांतली खरी खरी पयली बायल म्हणजे जसो संवसार करपाक जाय पूण तुवें मतींत दवरूंक जाय म्हणून हाजे पयलीं हांवें एका रंगभुमी नांवाच्या बायले कडेन बरो संवसार थाटला आनी तिणें म्हाका सूख दिलां.
म्हणून तूं येतकच ती सवत जावं जायना ती काय तुवें मानून घेवचें पडटलें. आनी ताणें अजून पर्यंत तरी म्हाका तशें कांय त्रास करूं ना, म्हणजे साथ दिल्या 100%. आनी फुडें दितली, कित्याक ताणें एक पळयलें कितें की हो जो घोव आसा तो व्यसनाच्या आदीन वचपी मनीस न्ही. जो धोको म्हण आसता तो इतले ऐन जवानीत जर टाळत आयला, आतां ताजे भकी पडणें शक्य ना, हें ताणेंय मानून घेतलां. आनी लोकूय म्हाका कशें मानता ते पळयल्यात, म्हणटकच ताकाय ताजी व्हडली आडकाठी येवना काय दिसता म्हाका. आतां ताजें स्वतंत्र मत कितें आसलें म्हाका खबर ना. म्हणटकच ट्रेड सिक्रेट जशें आसता बिझनेसमॅनाचें, त्या प्रमाणे तुमचें प्रोफेशन सिक्रेट म्हळ्यार जाता. हय, सामकें सामकें. तोच इवन फाल्यां हाका सुद्दां जर हाणें जर समजा फाल्यां जर म्हणलें आपूण कलाकार जावं, बिंदास्त जा, पूण मनाचेर संयम दवरपाची गरज आसा जो हांवें दवरला आतां पर्यंत. पूण एक कितें फक्त नाटक करून पोट तशें भरपाची स्थिती गोंयांत ना. देखून हांव ताका म्हणटा कितें, तूं एक पयलो म्हणजे कोणी विचारता तूं कोण जातलो, नॉर्मल अपेक्षा आसता दोतोर इंजिनियर. हांव म्हणटा कोणीय जा, पयलीं तूं मनीस जा, मागीर दोतोर इंजिनियर जा. आनी स्वाभावीक प्रोग्रेशन म्हळ्यार नाटकाच्या मळा वयल्यान टीव्हीच्या दुनियेंत वा सिनेसृश्टीच्या मळार. पूण ह्या दोनूय माध्यमां कडेन तुमी फाट फिरयले अशें दिसता, कित्याक लागून? फाट फिरयले अशें न्ही, पूण अजून गोंयांत तशें फिल्माचें कल्चर हालींच 2-3 वर्सांत इफी जायत बसून रुळपाक लागलां. ताजे पयलीं तशें फिल्माचें कल्चर नाशिल्लें. आनी 1-2 जीं फिल्मां हे 4-5 वर्सांत जालीं, किंवा 3-4 म्हणुया, तातूंत ज्यांनी ती प्रोड्यूस केली तांणी किंबहुना म्हाका तातूंत फिट रोल नाशिल्लो म्हणून गृहीत धरना आसतलो, किंवा तांची ओन कारणां आसतलीं जाका लागून म्हाका तांणी संदी दिवना आसतली, म्हणून किंबहुना हांव तुमकां फिल्मांत दिसूना. पूण सिरियलाच्या कडेन फाट फिरयली म्हणटा तें म्हाका बरोबर दिसना. कारण दूरदर्शनांत म्हाका दिसता जेन्ना सिरियल म्हणून पद्दत सुरू जाली तेन्ना जी आवय म्हणून सिरियल काडली, जैत म्हणून सिरियल काडल्यो, ह्यो पयल्यो सिरियल्स कश्यो गोंय दूरदर्शनाच्यो, तातूंत हांव आसा. ताजे नंतर वधचक्र सारकेल्या फिल्मांत सुद्दां हांवें काम केलें. आनी हालींच तुमकां खबर आसा लेटस्ट दूरदर्शनान तयार केल्ली एक चिवू म्हणाली काबुला, हे दूरदर्शन सिरियलांत सुद्दां हांवें काम केलां. म्हणजे फाट फिरयलें अशें न्ही, पूण संदी मेळत जाल्यार अजून त्या फिल्मांत एक म्हजें नवें रूप दाखोवपाची म्हजी तयारी आसा. डेफिनेटली इच्छा आसा. 12 वर्षापूर्वी तुम्ही अधिकाराशी भांडला हे आठवतं. मुद्द्याच्या तत्वावर तुम्ही त्यांना आव्हान केलं हे आठवतं. आणि त्यांनी तुम्हाला कामावरून काढून टाकून घरी बसवलं हे आठवतं. अरे वेणू, हे मात्र बेकायदेशीर आहे असं तुम्हाला वाटतं, म्हणून तर तुम्ही त्यांच्यावर खटला चालवला. कोर्ट कचेरी पायी उभ्या जन्माची कमाई फुंकून टाकली. आणि 12 वर्ष दगडावर टोका आपटला. ते वेणू, त्याच केसचा निकाल पुढच्या महिन्यात लागणार आहे. आणि मुख्य म्हणजे मला पैसे मिळणार आहे. आणि जास्त समाधानाची गोष्ट म्हणजे मला न्याय मिळणार आहे. आणि वेणू, तू बघशीलच, तू या जगात ना देव आहे. आणि नाही मिळाला न्याय तर असं कसं होईल? मी ही केस हरला तर परमेश्वरावरचा माझा विश्वासच उडून जाईल वेणू. माणसांवरचा पण विश्वास उडून जाईल. तुमचा माणसांवर कधी विश्वास होता? तुमचा विश्वास आहे फक्त पशु पक्ष्यांवर. अरे अरे कोणीतरी ती पोरं मोतीला दगड मारतायत. अरे अरे बाजूला वा. तुम्ही एक उत्तम पैकी कलाकार, हय, अभिनय करपी, आणि तुमचो पेशाय शिक्षकी. हांवें सुरवातीक तुमकां म्हणलें त्या प्रमाणे. बरोबर. म्हणटकीर ह्या कलाकार, ह्या अभिनयाचो फायदो शिक्षकी पेशांत तुमकां कितपत जाता? हय, भरपूर जाता. भरपूर म्हणजे हांव चड विस्तारान वचून एक सामकें स्पेसिफीक उदाहरण दिता, निश्चित उदाहरण. हांव जेन्ना ट्रेनींग करतालो, म्हणजे म्हजें प्रोफेशनल क्वॉलिफिकेशन जें म्हाका टिचरच्या क्षेत्रांत पोटा खातीर आदार दिवपाचें एक क्वॉलिफिकेशन, तें पणजेचे हायस्कुलांनी हांव लेसन दितालो, ज्याच्या आदाराचेर म्हजें भवितव्य ठरपाचें. तर दंबोस्कोचे 8th C क्लासान म्हाका एक लेसन पडलो. आनी जे क्लासांतले भुरगे म्हणजे ग्रोन अप,
रिपिटर्स आनी तातूंतल्यान थोडेशे मदांत भुरगे अशें एक सादारणशें ते क्लासाचें रूप आशिल्लें. आनी हांव तेन्ना बरो लेसन दिवपी अशें एक बोर्डार नोटीस बोर्डाचेर एक नोट लागिल्ली म्हणून म्हजें लेसन पळोवपाक म्हजेच क्लासमेट्स गर्दी करताले. अशे परिस्थितींत जेन्ना म्हाका तशीत लेसन पडलो म्हूण कळ्ळो, अनुभवी म्हागेले जे लोक आशिल्ले जाणी तो लेसन ते म्हणलें तूं त्रासांत पडलो, कित्याक ते भुरगे तुका रिस्पॉन्स दिनात आनी भरपूर त्रास करतात. आनी म्हाका जे दिसा हांव क्लासांत भितर सरलो तेन्ना ताचो म्हाका भरपूर अनुभव आयलो. पूण नाट्य क्षेत्रांत तो अनुभव म्हजो त्या दिसा कामाक आयलो. म्हणजे कसो हांव क्लासांत सरतकच तांणी एक मिनीटभर लांब लचक गूड मॉर्निंगाची सलामी म्हाका दिली आनी म्हजें काळीज धडधडूं लागलें. पूण ताजेर जैत मेळयतना प्रेजन्स ऑफ मायंड म्हणून जी गजाल हांव नाट्य क्षेत्रांतल्यान घेवन येयल्लो थंय ती कामाक आयली. मागीर खर्ज्यांतल्यान उलोवपाक गूड मॉर्निंग म्हणून स्टार्ट केल्लें, ह्या आवाजांतल्यान जें तांचेर वजन पडलें तातूंतल्यान मागीर जो 35 मिनटां हांवें म्हणजे नाट्य क्षेत्रांतल्यान म्हाका मेळिल्ली उलोवपाची कला किंवा क्लॅरिटी म्हणून आसा स्पिचींतली ताजे आदाराचेर लेसन हांवें असो क्लासांत कंडक्ट केलो की 35 मिनटां भुरग्यांनी पिन ड्रॉप सायलन्सांत म्हाका रिस्पॉन्स दिलो. आनी ताचो परिणाम म्हणून म्हजो तो ट्युटर फाटल्यान बशिल्लो लेसन ऑब्जर्व करपाक ताणें म्हाका मिठी मारून सांगलें की आपल्या आयुश्यांत हे क्लासांत आपल्याक पयले खेपो इल्लोसो रिस्पेक्ट मेळ्ळो म्हणून. आनी मागीर खूब जाणांनी म्हाका विचारलें की अजीत बाब तुका जमलें कशें हें काय म्हणून. पण हांवें म्हणलें जादू बिदू कांय करना, तुमचे मुखार सगळें घडलां. आनी मागीर ताका सांगलें किंबहुना हांव नाटकांत फाटले 6-7 वर्सां हे अनुभव फेस करत आसता. प्रेक्षकांच्या तर्फे अशे प्रसंग येतकच ताजेर कशी मात करची हें खबर आशिल्ल्या कारणान तोय एक प्रकारचो म्हजे खातीर प्रेक्षकूच आशिल्लो. हांवें नाटकांतलो अनुभवपणा लागून ताचेर मात केली आनी अशे पद्दतीन शिक्षण क्षेत्रांत कोर्स आशिल्लो तो कंप्लीट करपाक हे नाट्य क्षेत्रांत म्हाका मदत केली. तर इश्टानो, अजीत बाबाच्या मुलाखतींतल्यान तुमकां प्रेरणा आनी उर्बा तर मेळ्ळच आसतली. तर एक बरो कलाकार जातलो तर तुमच्या आंगान चिकाटी आनी सातत्य हें आसपाकूच जाय. हे जर 2 गूण तुमच्या आंगान जर आसत जाल्यार नक्कीच यश तुमच्या फाटल्यान आसतलेंच. तर अजीत बाब, आमच्या उतराक मान दिवन तुमी मुद्दाम वेळ काडून हांगासर आयले आनी आपली मुलाखत दिली. ताका लागून हांव पणजे दूरदर्शनच्या वतीन आनी सगळ्यांच्या वतीन तुमचे उपकार आठयतां.